नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. फक्त सरकारी सर्व्हिस मेळत जाल्यारूच काम करतले ही मानसिकताय सोडात आनी रोजगाराच्यो संदीचो लाव घेवन स्वताचो फुडार परजळीत करात अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय रान उदरगत महामंडळान पावसाच्या हंगामाच्या फाटभुंयेर गोंयांतल्या सगळ्या घसघशांचेर वचपाक प्रवेश दिवपाक सुरवात केल्या. गोंय सरकारान म्हजी बस येवजण 2025ची मुजत 1 वर्स वाडयल्या, जाका लागून ही येवजण 14 मे 2027 मेरेन चालू उरतली. गोंयांतल्या जल्म मरण नोंदणी आतां 1 जुलय सावन केंद्रीय नागरी नोंदणी प्रणाली CRS पोर्टला वरवीं जातली. आतां पुराय खबरो. रोजगाराच्यो वेगवेगळ्यो संदी उपलब्ध आसात, ताचो सोद घेयात, ताका लागपी अभ्यासक्रम शिकात. फक्त सरकारी सर्व्हिस मेळत जाल्यारूच काम करतले ही मानसिकताय सोडात आनी रोजगाराच्या संदीचो लाव घेवन स्वताचो फुडार पळजळीत करात अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. रोजगाराच्या नदरेंतल्यान सरकार तरणाट्यांक स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग आनी पारदर्शक गुणवत्तेर आदारीत रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध करून दिवपाक काम करता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आज BA BCom अश्यो फक्त पदव्यो मेळोवन नोकरी मेळप शक्य जावचें ना. नोकरे खातीर एका क्षेत्रांत कुशळटाय प्राप्त करप आवश्यक थारता. पदवी मेळयली वा नोकरी मेळ्ळी तरी सेगीत शिकत रावन अपडेट रावपाची गरज आसता. मंत्री, आमदार वा राजकारणी लेगीत सुखी आसना. आमकां सगळ्यांक अपडेट रावचेंच पडटा अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. खंयसरूच आमी अशा पद्दतीन कॉम्प्रमायज कोणूच करिना. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक सांगता की आज ज्या पद्दतीचे जॉब्स ह्या वेगवेगळ्या सेक्टरांत फार्मास्युटिकल आसतले, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आसतले, इलेक्ट्रॉनिक्स आसतले, इंजिनियरिंग आसतले, टुरिझम सेक्टर आसतलो, हॉस्पिटॅलिटी आसतले, रिन्युएबल एनर्जी आसतले, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी लॉजिस्टिक ह्या सेक्टरांत एक ग्रोईंग सेक्टर आसात आतांचे. ताच्या रिलेटेड स्टडीज किंवा ताच्या रिलेटेड आमी पळयता की सर्टिफिकेट कोर्सीस हे तुमी एक्स्ट्रा म्हणजे जाका आमी म्हणटा की डिस्टन्स कोर्स आसतले, एक्सटर्नल आसतले, हे घेवप गरजेचें आसा. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें वेर्णा मेगा जॉब फेअर 2026 अंतर्गत निवड जाल्ल्या उमेदवारांक नियुक्ती पत्रांचें वांटप केलें. ह्या कार्यावळीक उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो, गोंय राज्य उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, सरकारी अधिकारी आनी वेगवेगळ्या उद्योग संस्थांचे प्रतिनिधी उपस्थित आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यान गोवा म्युनिसिपल उदरगत महामंडळाचे वेर्णा उद्देगीक संघटना आनी जॉब फेअरांत वांटो घेतिल्ल्या उद्देजकांची ह्या वेळार तुस्त केली. गोंयच्या तरणाट्यांक रोजगाराच्यो नव्यो संदी उपलब्ध करून दिल्ल्या बद्दल तांणी समाधान व्यक्त केलें. तशेंच स्वयंपूर्ण गोवा आनी विकसीत भारत ह्यो संकल्पना बळकट करपाक जाय, ताका लागून अशे उपक्रम म्हत्वाचे आसात अशें म्हळें. विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमाम हांच्या फुडारपणा खाला काँग्रेसीच्या शिष्टमंडळान आयज गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांची लोकभवनाचेर भेट घेतली. ह्या वेळार गोंयांतलो कायदो आनी सुवेवस्था इबाडत वचपी परिस्थितीची म्हायती दिवपी निवेदन काँग्रेसीन राज्यपालांक सादर केलें. गोंयांत खून, संघटीत गुन्यांव, ड्रग्स वेव्हार, बायलां आनी भुरग्यां आड गुन्यांव, जमनीचे माफियाचे वावर वाडल्यात असो आरोप गोंय काँग्रेसीन केला. तशेंच निती आयोगाच्या अहवालाचो उल्लेख करून भारताच्या हेर राज्याच्या तुळनेत गोंयांत गुन्यांवकारांक अटक आनी कारवाय करपाचें प्रमाण सगळ्यांत उणें आसा असो दावो केला. आज आम्ही राज्यपाल द हॉनरेबल हिज एक्सलन्सी गव्हर्नराक एक मेमोरेंडम घेवन गेल्ले आनी ह्या मेमोरेंडमान आम्ही ज्या पद्दतीन आज क्रायम वाडटा, त्या पद्दतीन आज मर्डर वाडटा, रेप वाडटा, डेकॉयटी वाडटा. गोंयांत लॉ आनी ऑर्डर म्हणटा येते ना, गोंयांत फक्त लँड आनी ऑर्डर. गोंय रान उदरगत महामंडळान पावसाच्या हंगामाच्या फाटभुंयेर गोंयांतल्या सगळ्या घसघशांचेर वचपाक प्रवेश दिवपाक सुरवात केल्या. आतां पर्यटकांक दूदसागर, पाळी, चरावणे, नानेली, सावरी आनी मैनापी घसघशांचेर वचपाक मेळटलें अशें रान उदरगत महामंडळान कळीत केलां. ह्या घसघशांचेर येवपी मनशाच्या सुरक्षेची वेवस्थाय वाडयल्या. मात सुरक्षितताय हें पयलें प्राधान्य उरलां अशें म्हणटना महामंडळाचे अध्यक्ष देविया राणी हांणी पर्यटकांनी सुरक्षेची मार्गदर्शक तत्वां पाळची, प्रशिक्षीत मार्गदर्शक आनी रान कर्मचाऱ्यांचें सहकार्य करचें, तशेंच सैमीक सोबीतकाय जबाबदारपणान भोगची अशें मागलां. उदकाच्या पातळीचेर आनी भोंवतणच्या परिस्थितीच्या घसघशांचेर वतकूच लक्ष दिवचें अशें आवाहन तांणी केलां. गोंय सरकारान म्हजी बस येवजण 2025ची मुजत 1 वर्स वाडयल्या, जाका लागून ही येवजण 14 मे 2027 मेरेन चालू उरतली. भौशीक येरादारी सुदारपा खातीर आर्थीक प्रोत्साहन, अनुदान आनी मुळाव्या साधन सुविधांचो दर्जो दिवन खाजगी बसी खातीर सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या. ह्या येवजणे वरवीं बस ऑपरेटरांक किलोमिटराक ₹3 अनुदान, विमा प्रिमियमाचो 50% परतावो आनी जाची मर्यादा चडांत चड 30,000 मेरेन आसा आनी 15 वर्सां परस पोरणी बस आसल्यार तिका बदलपा खातीर ₹10 लाख अनुदान मेळटा. गोंय सरकारचे नियोजन, सांख्यिकी आनी मूल्यमापन संचालनालय तशेंच दिवचले नारायण साठे महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान जनकल्याण शिबीर येवजणे खाला हालींच स्वच्छता मोहीम राबयली. ह्या वेळार नियोजन संचालनालयाचे कर्मचारी, संचालक तशेंच नारायण साठे महाविद्यालयाचे प्राचार्य, प्राध्यापक आनी विद्यार्थी हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंय सरकारान दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना DDSSY अंतर्गत भलायकी विमा संरक्षणा दिवपी निधीत वाड केल्या. नव्या बदला प्रमाण 3 वा ते परस उण्या फामिलीक वर्सुकी 2.5 लाखां वेल्यान 4 लाखांचो विमा कवच, जाल्यार 4 वा ताचे परस चड मनशां आशिल्ल्या फामिलीक वर्सुकी 4 लाख रुपया वेल्यान 6 लाख रुपयांचो विमा कवच आतां मेळटलें. खंयच्या परिस्थितीत ह्या विमो येवजणे अंतर्गत 6 लाखां परस चड मोलाचो विमो कवच मेळचो ना अशें ह्या वेळार सरकारान स्पश्ट केलां. गोंयांतले 5 लाखां परस चड घराबे दीनदयाळ स्वास्थ्य सुरक्षा येवजणे वरवीं भलायकी खात्या कडेन नोंद आसात. जाल्यार ह्या विमो येवजणे वरवीं 447 वेगवेगळ्या दुयेंसांचेर भलायकी उपचार विनामूल्य लाभार्थ्यांक मेळटात. गोवा डिपॉझिट रिफंड फंड म्हळ्यार DRS प्राधिकरणान 1 सप्टेंबर 2026 सावन डिपॉझिट रिफंड येवजणेचो पयलो टप्पो राज्यभर चालीक लागतलो. तातूंत सोरो आनी सोराचेर आदारीत उत्पादनांच्या बाटल्यांचो आस्पाव जातलो. प्राधिकरणान स्पश्ट केल्ल्या प्रमाण कवची, प्लास्टीक, धातू आनी हेर खंयच्याय DRS उत्पादनांत पॅक केल्लो सोरो आनी सोऱ्याचेर आदारिल्ल्या वस्तूक लागू जातली. तातूंत बहुस्तरीय पॅकेजींग आनी द्रव पॅकेजींग आस्पावीत आसा. सोऱ्याच्या उत्पादनांचो वेव्हार करपी सगळ्या उत्पादकांक, आयातदारांक आनी ब्रँड मालकांक 31 जुलयाक वा ताच्या आदीं डिपॉझिट रिफंड येवजणे खाला नोंदणी करप सक्तीचें केलां. 1 सप्टेंबर सावन अशी उत्पादनां बाजारात दवरपा खातीर नोंदणी ही पूर्व गरजेची आसतली. गोंयचे पंढरपूर म्हणून फामाद आशिल्ल्या विठ्ठलापूर हांगासर श्री विठ्ठल मंदिराक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी आयज सुवर्ण कलशाची स्थापना केली. शेकड्यांनी ब्राह्मणाच्या हजेरेत आनी श्री विठ्ठल रखुमाईच्या जयघोशात सुमार 2 किलो भांगराचो कलश श्री विठ्ठल मंदिराचेर आज चडयलो. गोंयांतल्या जल्म मरणाची नोंदणी आतां 1 जुलय सावन केंद्रीय नागरी नोंदणी प्रणाली CRS पोर्टला वरवीं जातली. गृह मंत्रालयाच्या खाला भारताच्या महानिबंधकान चालीक लायिल्ल्या ह्या यंत्रणे वरवीं 1971 ते 30 जून 2026 मेरेनचे सगळे जल्म आनी मरण नोंदी केंद्रीय डेटाबेसात एकठांय करतले. जाल्यार आतां नागरिकांक फक्त केंद्रीय CRS पोर्टला वरवीं प्रमाणपत्रां आनी संबंदीत सेवा मेळटल्यो. ह्या यंत्रणे वरवीं देशभर लागू जावपी एकसारक्या स्वरुपात प्रमाणपत्रां जारी करतले. 1 जुलय 2026 लागू जावपी नव्या जल्म आनी मरणाची नोंदणी राज्य पोर्टलात दाखल जावची ना अशें राज्य सरकारान कळीत केलां. गोंयचे सरकार नागरिकांच्या सगळ्या वर्गाक आदार दिवपाक उतरान बांदिल्लें आसा तें सरकाराचें कर्तव्य. जशें सरकारान तरणाट्यां खातीर आनी बायलां खातीर जायत्यो येवजण्यो सुरू केल्या तशेंच जाणट्यांक मजतीचो हात दिवपाकूय सरकार तयार आसा अशें प्रविदोऱ्या खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. मडगांवच्या प्रविदोऱ्याच्या वृद्धाश्रमाचो 6.5 कोटी रुपया खर्च करून जिर्णोद्धार केला. ह्या नव्या इमारतीचें आयज शिरोडकार हांच्या उपस्थितीत उक्तावण जालें. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत तशेंच गोंय साधन सुविधा महामंडळाचे उपाध्यक्ष मायकल लोबो हजर आशिल्ले. मडगांवच्या वृद्धाश्रमांत नव्यो सुविधा तयार केल्यात. प्रविदोरीच्या गोंयांतल्या सगळ्या वृद्धाश्रमाचें नवनिर्माण करपाक गोंय राज्य साधन सुविधा महामंडळ तयार आसा. हे संबंदी आमी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन चर्चा केल्या. सध्या ह्या वृद्धाश्रमांत 85 जाणट्यांक रावपाची तांक आसा. 100 जाणट्यांक लेगीत हांगा प्रवेश दिवपाची वेवस्था केल्या अशें कळंगूटचे आमदार आनी महामंडळाचे उपाध्यक्ष मायकल लोबो हांणी सांगलें. समाजांतल्या सगळ्या वर्गांक मजत करपाक सरकार म्हत्व दिता अशें ह्या वेळार भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी म्हळें. गोंय सरकाराच्या आदिवासी कल्याण खात्यान अनुसूचित जमातीच्या विद्यार्थ्यां खातीर पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप येवजणे अंतर्गत शैक्षणीक वर्स 2026-27 खातीर अर्ज भरपाची प्रक्रिया सुरू केल्या. 11वी ते पोस्ट ग्रॅज्युएशन मेरेनचे उच्च शिक्षण घेवपी पात्र ST विद्यार्थी ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक शकतात. scholarship.go.in ह्या स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर ऑनलायन अर्ज करप सक्तीचें आसा. 19 वर्सां सकयल्या दादल्यांच्या आंतरराज्य मल्टी डे करंड क्रिकेट सर्तीच्या पयल्या दिसा गोंयान येजमान पुदुचेरी आड फक्त 197 धांवड्यो केल्या. पणजे वेळच्यान दिल्ल्या अदमासा प्रमाण राज्यांत 8 जुलय म्हणसर नेटाचो पावस पडपाची खातीर शक्यताय आसा. देखून हळडुवो इशारो जारी केला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. फक्त सरकारी सर्वीस मेळत जाल्यारूच काम करतले ही मानसिकताय सोडात आनी रोजगाराच्यो संदीचो लाव घेवन स्वताचो फुडार परजळीत करात अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय रान उदरगत महामंडळान पावसाच्या हंगामाच्या फाटभुंयेर गोंयांतल्या सगळ्या घसघशांचेर वचपाक प्रवेश दिवपाक सुरवात केल्या. गोंय सरकारान म्हजी बस येवजण 2025ची मुजत 1 वर्स वाडयल्या, जाका लागून ही येवजण 14 मे 2027 मेरेन चालू उरतली.
गोंयांतल्या जल्ममरण नोंदणी आतां 1 जुलय सावन केंद्रीय नागरी नोंदणी प्रणाली CRS पोर्टला वरवीं जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.